म्हजे मुखार आसा फामाद तियात्रिस्ट ब्रोयनार डायरेक्टर तसोच पयलो अमेरिकाक ह्युस्टन टॅक्सास ताणें कोंकणी तियात्र पयलोच दाखयलो आनी एक रेकॉर्ड ताणें करून दाखयलें. बाब रॉन्स हांव ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हाणें 2 रेजोल्युशनां तयार केल्या आनी आमचे MLA लागी दिल्या आनी ती फुडले असेंब्लीन जुलयाचे 21 तारखेर ती असेंब्लीन मांडूंक आनीक घडटा ते प्रमाणे तेमी सगळ्यांनी एकठांय जावन ती पास करून घेवंक. तर पयलें आमचें रेजोल्युशन जावन आसा रोमी कोंकणी इस्कॉलान शिकोवंक. तर हाचेर तुजें मत कितें? रोमी इस्कॉलान शिकयल्यार बऱ्याक पडटली वो ना? हय, एक्चुअली रोमी इस्कॉलान शिकोवपाची कित्याक जायत फावटी आमी कोंकणी बरयता तेन्ना रोमी बरयताय, देवनागरी कांय बरयनाय. कोण देवनागरी बरयना? सो म्हाका दिसता की ही इस्कॉलान शिकोवची ताकी मुखाल जनरेशनाक ती इजी पडटली बरोवपाक. दुसरें आमचें रेजोल्युशन जावन आसा मायनॉरिटी कमिशन 1992 इंडियेच्या सरकारान घडोवन हाडलें आनी तांकां इंडियेच्या सरकारान सांगलें सगळ्या स्टेटींनी हें मायनॉरिटी कमिशन घडचें म्हूण. कित्याक हे मायनॉरिटी कमिशनांतल्यान जायते आमचे विशय सोडूंक जाता. सो तुजे हिसपान हें बील पास करचें सरकारान वो ना? सरकारान हें बील पास करपाक जाय कित्याक आमगे जायत्यो अडचण्यो आहाय न्ही त्यो हें जातली, सॉल्व जातली. कित्याक करचें म्हगे हिशोबान हें जावपाक जाय. हांव कित्याक जाणो हें आमी कोंकणी रोमी लिपी बरी वर्सन आजून रिक्वेस्ट करताय सरकाराक की हें जावचें म्हूण प्लीज आमी हें रोमी लिपी इस्कॉलांनी शिकोवचें म्हूण. पूण आजून देखून आमगे हें तें एक्सेप्ट केलें ना. हांव नकळो कित्याक तें आजून देखून हें जालें ना. एक्सेप्ट केलें तेणी पूण एक सायडीक हाडून दवरलां पूण आजून देखून तें फॉरवर्ड वचना. हें मुगे हिशोबान हांव सरकाराक उपकार मागोता हें प्लीज आमगे फॉरवर्ड व्हरून आमगेली एक धाकलीशी वीश तेणें पुरी करची. देव बरें करूं बाब रॉन्स. तेच बरें हांव तुका वखणटा कित्याक खरेंच तुवें पयलेच फावट कोंकणी माचयेचो तियात्र अमेरिका शारांत केलो आनीक एक वाट उक्ती केली. ग्लोबल कोंकणी फोरमाच्या नांवान हांव तुका परतून देव बरें करूं म्हणटा.